नमस्कार. आयज आमी आसा पणजे मार्केटान आणि गेल्या 2 दिसा अवकाळी पावसान सगळेच कडेन लुकसाण जाला. आमी सद्या जे उबे आसा थंयच्यान तुमी आमी वयर दाखयता की हांगासले जे पत्रे आसले ते वाऱ्यान उबोवन गेले. उबोवन गेल्या कारणान जो आतां पावस चालू आसा ते पावसाचें उदक डायरेक्ट सकयल येता आनी सकयल जे बाबडे वेंडर्स आसा, जे आमचे लोक आसा, जे डेली मार्केटान येता तांकां खूब त्रास जाता. सो सरकारान हेचेर बेगींतले बेगीन लक्ष घालचो आनी ह्यो लोकांचो प्रश्न आहा तो सुटावो करचो. सकयल पावस येयले कारण उदक सगळे सकयल साठावता. उदक साठवल्या कारणान हांगासरल्यान लोकांक येता वयता खूब त्रास जाता. उदक साठवल्या कारण हांगासर बारीक बारीक जळारी म्हण आनी कितें खूब मार्केटान वाडलेले आसा. त्या खातीर हांगा सरकारान बेगींतले बेगीन लक्ष घालचें आनी हो लोकांचो प्रश्न आहा तो बेगीन सुटाव करपाचो. त्याच प्रमाणे सरकारा कडेन मागता की हे जे मार्केट आसा ओर आनी कितें बिल्डींग आहा तेची वेळोवेळी तपासणी जावची. जे दुरुस्तीचे काम आसा ते तेंच्यांनी हातीन घेवपाचे आनी हेच्या फुडें पब्लिकांक असलो त्रास करून जावच्या पयलीं तेंच्यांनी हे सारके करपाचे आनी जे पत्रे हांगा गेले ती सद्या तेंची एक अशी एक वेवस्था करपाची जेणे करून उदक सकयल येवंक जायना. देव बरें